सर्गींच्या. भाऊ भयणीनो, तुका सर्वांकी बरो दीस, बरी सकाळ मागोवन मिसाच्या बलिदानाक स्वागत म्हणटा. हे मिसाचें बलिदान आदल्या आयतारा देवादीन जाल्ल्या आमच्या भयणीक लुसी फर्नांडिसाक सासन विशो मागोवन आमी भेटोवचें. सांगातास आमच्या फिरगजीच्या सर कुटुंबां पासत, सर्व फिरगजगारां पासत ह्या मिसा वेळार आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी वर्सा मदल्या 21व्या आयताराची देवसुती संभ्रमूंक हांगासर आसांव. आमकां आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची वळख जावंक जाय. जेजून ताच्या शिसांक सवाल केल्लें, लोक हांव कोण म्हूण म्हणटा? तरावळताराचे जबाब ताका आयकूंक मेळटा. जेजू म्हणटा ताच्या शिसांक, तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? आमी पवित्र स्नान घेवन जेजूचे पाटलावदारी जाल्या. वर्सां उतरन वेता आसतना आमकां जेजूची चड आनी चड वळख जावंक जाय. वळख मतीची न्हय, जेजू विशांत न्हय, ताच्या बदलाक जेजूचो अनुभव आमकां जावंक जाय. आनी तें आयच्या मिसा वेळार आमी देवा थावन मागोवन घेवया. जेजू आमकां आमचो सोडवणदार जावन, आमच्या कश्टा दुखांत आमचो इश्ट जावन, आमचो सांबाळणार जावन आनी ताचे कडेन एक लागशिल्लो संबंद दवरचे तसलो व्यक्ती जावंक ताचे तावनूच आदार आनी कृपा आमी मागया. एक घडीभर मौनपणी हें बलिदान देवाक मानवल्या बरी भेटोवच्याक आमच्या पातकांचो उडास आमी आतां काडया. देवाची काकुळट मागोवन सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत बेगीन सदांच संकवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Soumya
का पुत्र तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमची मागणी मानून घे इतक्यात पवित्रज्ञ सांगाती देवा बापाची महिमे जेजू Krista एकटोच तू पवित्र एकटोच तू ईश्वर एकटोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया देवा आमच्या बापा तुझ्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय जें तूं आमकां फरमायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां बसयताय ताची आशा धरूंक बळेपणान आमकां फावो कर आनी ह्या अतीर संवसारांत सर्गींच्या सदां बाळटलेल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्रत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनार आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप शेबनाक रावलेराच्या कारभाऱ्याक दळबरांचो सर्वेस्पोर अशें सांगता हांव तुका तुज्या हुद्द्यांतलो काडटलो आनी तुज्या स्थाना वयलो ओडून तुका सकला घालतलो आनी त्या दिसा हांव म्हज्या सेवकाक हिल्कियाच्या पुता एलियाकिमाक आपयतलो हांव ताका तुजो दोगलो न्हेसयतलो तुजो कमरबंद ताका बांदतलो आनी तुजो अधिकार ताचे हातीन दितलो तो जेरुसलेमाच्या निवास्यांक आनी जुदाच्या घराण्यांक एक बापोय जातलो हांव ताच्या भुजांचेर दाविदाच्या घराण्याची सावी घालतलो तो उगडतलो आनी कोणूच धमसो ना तो थमतलो आनी कोणूच उगडचो ना एक खुंटो कसो हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो आपल्या पुर्वजांच्या घराण्याक तो एक महिमेचे शिवारसन जातलो देवाचे उतर हे देवाचे उडपकार सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिन वाचता तुज्या दुता मुखार तुजें कीर्तन गायता तुज्या पवित्र मंदिरासमोर तुका साश्टांग नमस्कार करता तुजो हाताची कृत्यां तूं विसर नाका
सांपावलान रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, हा कितली आगाध देवाची संपत, कितली निगूढ ताची जाणवाय आनी समजणी. कोण आटापीत ताची फैसलां, कोण पारखीत ताच्यो वाटो. सर्वेस्पराची चिंतना कोण तो जाणा जाल्लो, कोण तो ताका आलोचन दिवंक शकतलो, कोण तें पयलें दिलां आनी उपरांत प्रतिफळ म्हूण ताचे लक्षें घेतलां. सर्व वस्तू ताचे तावन आरंभ जातात, ताचे मरिफाद आनी ताचे खातीर शेवट जोडटात. ताका जावं महिमा सदां सर्वदा. आमेन. देवाचें उतर हें: देवाचे व्हड उपकार. Alleluia. सर्वेस्पराची जय, alleluia. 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 सर्वेस्पराची जय. Alleluia. येया उर्बीन Gloria. Somia palpin bandia. Kalganda kami bibya. Ditandang melazia. सर्वेस्पराची जय. Alleluia. सर्वेस्पराची जय. Alleluia. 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 सर्वेस्पराची जय. Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचोय सवे आसो. सामातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. उपरांत सेसारिया फिलिप्पी नांवाच्या प्रांतांत येवन पावल्ल्या वेळार जेजून आपल्या शिसां लागीं विचारलें, मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात? तांणी जाप दिली, थोडे तो स्नानदातर सुवाव म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात, आनी हेर तो येरेमिया वा प्रवाद्यां पैकी एकलो म्हणटात. तो जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? सिमांव पेद्रून जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. तो जेजू पेद्रूक म्हणालो, बागी तूं सिमांव योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापें केलें कोणी मनशान न्हय, बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगतां, तूं पेद्रू म्हणचें कडप, आनी ह्या कडपाचेर म्हजी धनसभा हांव बांदतलों, आनी पाताळाचे दरवटे तिचेर सयत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गींच्या रासाच्यो छावयो दितलों. जें कितें संवसारी तूं आडवारतलोय तें सर्गी आडवारलेलें जातलें, आनी जें कितें संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गी सोडयलेलें जातलें. उपरांत आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकच सांगिनाये म्हणून ताणें आपल्या शिसांक कठीण ताकीद दिली. देवाचें उतर हें. वगळी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावानो, भयणीनो, मोगाळ भुरग्यानो, एक फावटी पयले फावटी दोतोनीच्या क्लासीक गेल्लें ल्हानशें भुरगें मिस जावन घरा येवन रडोवन आवय कडेन म्हणालें, मम्मी, आनी हांव त्या दोतोनीच्या क्लासीक वचना, म्हाका बरें जायना. आवय म्हणाली, कित्याक पुता, कितें जालें? सिस्टरान वाटेचेर कोणी तुका जोर केलें गी? तशें कांय ना, पूण म्हाका बरें जायना, हांव वचना. आवय म्हणाली, वडना, वच तूं, मुखार तुका क्रमेण बरें जाता. सुरवेर तशेंच, सुरवेर दोतोनीची क्लास बरी जायना, पूण परवां आनी ताजे उपरांत तूं येता आसतना तुका बरी जाताली.
चेडूं भुरगें ताचे उपरांतल्या आयताराय गेलें, फाटीं येता आसतना बेजारायन आयलें, ताका तितलें पसंद जावंक ना. तिसऱ्या आयतारा आवयन बळ केल्ल्याक मिसाक गेलें, दोतोनीच्या क्लासीक गेलें. घरा येता आसतना रडोन उंच आयलें आनी आवय कडेन म्हणालें, मम्मी आनी मुखार हांव थंयसर वचना. आवयन विचारलें, कितें जालें, कित्याक अशें तूं म्हणटाय? तवय तें ल्हान भुरगें रडोन रडोन म्हणालें, मम्मी थंयसर सगळीं जेजू विशांत उलयतात. पाद्र्या मिसा वेळार जेजू विशांत उलयता, सिस्टरांय जेजू विशांत उलयतात, टिचरांय जेजू विशांत उलयतात. म्हाका तो जेजू म्हळ्यार कोण म्हूण गोत्तू ना, म्हाका ताजी वळख ना, म्हाका कांय समजना. त्या देखून हांव वचना, म्हाका कितेंगी बरें जायना. भाव भयणीनो, ल्हानशें भुरगें जेजू विशांत सकाळां उलयतात, पूण म्हाका जेजूची वळख ना, तो कोण म्हूण म्हाका कळीत ना. त्या देखून म्हाका एक तरशें भोगता, थंयसर वचूंक म्हाका इल्लेशें बेजार जाता. भाव भयणीनो, आमी मिसाक आयतां, हडये आयतार येवन मीस भेटयतां. जेजू कोण? आमी जेजूक मेळ्ळ्या गे, जेजूची आमकां वळख जाल्या गे, जेजूचो आमकां अनुभव जाला गे. जेजू आज ताच्या शिसांक विचारलेल्या बरी म्हाका आनी तुमकां तेंचो सवाल विचारीत जाल्यार, तूं हांव कोण म्हूण म्हणटाय? कसली जाप हांव दिवंक सकन? जेजू म्हाका कितें जावन आसा? भाव भयणीनो, आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत जेजू ताच्या शिसांक एक सवाल करता. पयलें सवाल, लोक कोण म्हूण म्हणटा? हांव कोण म्हूण लोक म्हणटा? तरावळ जाप आयिल्ल्या वेळार जेजू ताच्या शिसांक तो सवाल विचारता, तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? भाव भयणीनो, जेजू सेजारेया फिलिपी म्हणल्या गांवाक गेला आनी तो गांव जुदेवांचो गांव, जुदेवांचो प्रांत न्हय. जेजूक जेरुजलेमाक वचूंक आसा आनी थंयसर आपणाक कितें घडोवंक आसा तें सगळें ताच्या मतीक आयिल्लें आनी तें ताका कळीत आसलें जाल्ल्यान तो ताच्या शिसांक जुदेवांच्या त्या गांवाच्या भायर सेजारिया फिलिपीक व्हरून ताच्या शिसांक विचारता. कारण इतलेंच, जेजू कळीत आसलें जेरुजलेमाक गेल्ल्या वेळार ताका दंडजीविशीं मारतले, फोटापरात ताचेर मांडटले, सगळे ताचे दुस्मान जाताले, ताचे अंत जातलें. पूण ताच्या बापान सांगिल्ल्या प्रकार तिसरे दिसा तो जिवंत उरतलो तेंय ताका कळीत आसलें आनी ताचे उपरांत ताणें ताच्या बापा लागीं वचूंक आसा. आनी ह्या वेळार म्हजे शिस जें कितें हांवें सुरू केलां तें काम मुंदरसून व्हरूंक सक्तीत गे, तांणी म्हजे विशयांत उलयचें जाल्यार, म्हाका साक्ष दिवचे जाल्यार, म्हजे विशयांत तांणी लोकांक कळीत करीचें जाल्यार तांकां म्हजी वळख जाल्या गे. हांव 3 वर्सां तावन देवाच्या राजाची बरी खबर परगटून आसा, अजापां करनासा, तर लोकांक म्हजी वळख कशी जाल्या हें जेजूक कळीत जाय आसलें. त्या खातीर जेजू पयलें तांचे कडेन विचारता, लोक म्हज्या विशयांत कितें म्हणटा? आनी उपरांत जेजू ताच्या शिसांक, जांकां ताणें मुखार जबाबदारी दिवंक आसा, ताचें काम मुंदरून व्हरूंक आसा, तांकां सवाल करता, तुमी कितें म्हणटात? तुमकां म्हजी कितली वळख जाल्या? भाव भयणीनो, शिस म्हणटात, लोक तुजे विशयांत स्नानीक जुवांव म्हणटात. हेरोदीन स्नानीक जुवांव जिवेशी मारलें आनी ताजे उपरांत जेजू विशयांतली खबर आयकत आसतना हेरोद घुस्पटतालो आनी हेरोदीन सांगलें, स्नानीक जुवांव परत्यान हाचे थंय जल्मोन आयला गी, त्या विशयांत तो घुस्पट उरलो. ही घुस्पट भाव भयणीनो हेरोदीक मात्र न्हय, ही घुस्पट सबारशा लोकांक जाल्ली आनी लोकांनी जेजूचे शिकवून ताचे मिसांव पळोवन थोड्यांनी चिंतलें, ओ भोवशा स्नानीक जुवांव कोणना म्हण. थोडे म्हणटात एलिया प्रवादी म्हणून. आमकां कळीत आसा, परनेसुल्ल्यान आमी वाचलां, एलिया प्रवादी ह्या संवसाराक मरोंक नातुल्लो, ताका उज्याच्या सराटार सर्गी उबारून गेल्लो आनी इस्रायल लोकांची परजेची एक चिंता पासलें, एलिया प्रवादी परत्यान येवंक आसा म्हणून. आनी अशें जेजू थंय एलिया प्रवादीक ते पळयतात, सोडवणदार भोवशा ताजे उपरांत येवंक आसा. ताज्या पयलें हो एलिया प्रवादी आयल्या. जेजूची वळख तांकां जावना. जेजू बदलाक जेजू थंय एलिया प्रवादीक सोडवणदार येवच्या पयलें परत येवच्या प्रवादीक ते पळयतात. शीस म्हणटात,
तूं जेरेमिया म्हणटात जेरेमिया परण्यासुल्ल्यांतलो आनी एक नवादीक प्रवादी आनी जेरेमिया प्रवादीन इस्रायल प्रजा बाबिलोनाच्या बंदडेक वेत आसतना तांचे सगळें देवाळ आनी तांचे आस्त लुटता आसतना जेरेमिया प्रवाद्यान तांची आर्क पेट आनी देवाळांतले थोडे पवित्र वस्तू घेवन नेबो म्हणल्या एका पर्वताच्या एका माट्यांत लिपोवन दवरलेले आनी अशें जाल्ल्यान तांची एक पातयणी आसली जेरेमिया प्रवादी परत्यान येतलो सोडवणदार येवच्या पयलें आनी त्या वेळार थंयसर तावन ह्यो पवित्र वस्तू आर्कपेट हाडून तो देवळांत परत्यान पुनर्स्थापीत करतलो तशें जाल्यार तांणी चिंतलें भोवशा सोडवणदार येवंक आसा ताच्या पयलें जेरेमिया प्रवादी आयला म्हाका बेवाच्या ग्रंथांत आनी एक संगत जेरेमिया प्रवादी विशयान आमी आयकत हांव म्हाका बेव बाबाव जुदेव इस्रायलचे ते जण ते कुटाम ते प्रांत तांच्या दुस्मानाचेर झुजोवंक वेता आसतना म्हाका बेव आनी तांचे ते सैन बोवलान आसलें तांचे दुस्मान मस्तू आसले आनी त्या वेळार जेरेमिया प्रवादी एक तालवार तांच्या मुखेल्याक जुदासाक म्हाका बेवाक दिता आनी म्हणटा ही तालवार घे आनी झुजोवंक वच आनी त्या लोकांनी चिंतलें परत्यान एक फावटी जेरेमिया प्रवादी येता कोण ना म्हणून अशें आनी अशें लोक चिंता हो भोवशा कांय जेरेमिया प्रवादी स्नानीक जुवोव जावंक पुरो एलिया जावंक पुरो जेरेमिया प्रवादी वा कोण एकलो प्रवादी आनी अशें लोक आपणा विशयान सांगता म्हूण कळटच जेजू शिसांक विचारता लोकांक म्हजी सारकी वळख जावंक ना परण्यासुल्ल्याच्या नांवाडीक मनशां विशयांत ते उलयतात आनी हांव ते म्हणून चिंतात म्हजे सांगता हे शीस 3 वर्सां जावन आसात तांकां म्हजी वळख जाल्या की विचारच्या खातीर जेजू तांकां विचारता तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात आनी सगळ्यांच्या नांवी कोणी उलोवंक तयार नासल्या वेळार सांव पेद्रू जेजूक जबाब दिवन म्हणटा तूं जावन आसाय क्रिस्त निजा देवाचो पूत तूं जावन आसाय क्रिस्त निजा देवाचो पूत भाव भयणीनो क्रिस्त म्हणल्या शब्दाचो अर्थ माकलोलो म्हणून क्रिस्त म्हणल्या शब्दाचो अर्थ सोडवणदार म्हणून क्रिस्त म्हणल्या शब्दाचो अर्थ जो कोण हेरांक सुटका दिता गी तो आनी अशें जेजूक कळ्ळें पेद्रूक आनी ह्या म्हज्या सांगात्यांक म्हजी वळख जाल्या क्रिस्त हांव सोडवणदार कुर्सार मोरोंक आसुल्लो लोकांची सोडवण करूंक आयिल्लो म्हणून शिसांक कळीत जाला म्हणून जेजूक बगता आनी त्या वेळार जेजू पेद्रूक म्हणटा हें तुका कळीत केल्लें कोणी मनशान न्ही सर्गींच्या बापान तुका कळीत केलां ह्या विशयांत कोणाय की तूं सांगोंक वचनाका जेजू म्हणटा ताच्या पुनर्जिवनपणा पर्यंत कोणाय की सांगोंक वचनाका जेजूक भोवशा खुशी जाली जावंक पुरो तृप्ती जाली जावंक पुरो लोकांक म्हजी वळख जावंक ना पूण म्हज्या शिसांक आनी प्रत्येक जावन पेद्रूक ताका जाणें मागीर जबाबदारी दिवंक आसली ताका आपणाची वळख जाल्या भाव भयणीनो आज संवसारार सबारसो लोक जेजूक वळखता आनी आमी भागी कित्याक आमी जल्मातावन पवित्र स्नान घेतिल्लीं आमी क्रिस्ताक चड मोगाची आमी ताचो मोग करता आनी ताच्या विशयान आमी मस्तू आयकलां तर आज संवसार जेजू विशयान कितें म्हणटा संवसार त्या दाळच्या लोकां बरी आज संवसारी जेजू विशयान दुसरें सांगता थोडे म्हणटात जेजू म्हणलो एकलो व्यक्ती नातुल्लोच हे ताच्या पाटलावदाऱ्यांनी घडलेली एक गडीत एक खाणी एक फडकिरी गजल जेजू म्हणलो एक व्यक्ती नातुल्लोच म्हणून आज संवसारार थोडे जण अशें उलयतात आनी थोडे म्हणटात जेजू एकलो व्यक्ती एक सामान्य व्यक्ती कांय तितलें व्हड कांय ना पूण ताच्या शिसांनी ताचे विशयांत उलोवन ताका इल्लो फामाद केला आनी थोडे म्हणटात जेजू एक नांवाडीक शिकोवणदार आमचे देशाचो आमी पिता म्हणटा महात्मा गांधी ताणें सांगिल्लें आसा जेजू एक नांवाडीक शिकोवणदार दोंगरा वयल्या प्रसंगांत जेजून सांगिल्ल्यो संगती तो म्हणटा असली संगत खंयच्याय शिकोवणदारान शिकयली ना आनी अशें सबारसो लोक जेजूक आज एक नांवाडीक शिकोवणदार म्हूण चिंता थोडे म्हणटात जेजूक तो एक सोडवणदार म्हणलें एक भ्रमे आसलें इल्युजन
ताका बगल्लें वा ताजेतल्याक तो चिंतलो आपूण सोडवणदार म्हणून. निज जावन तो सोडवणदार न्हय म्हणटात थोडे म्हणटात जेजू एक सामाजीक सुदारक, अ सोशल रिफॉर्मर. ताणें समाजान मस्त सुदारण हाडिल्लें. ग्रेस्त दुबळो म्हणलो तफावत आसूंक नजो म्हणलें. पातक्यांनी पातक्यांक आमी कुशीन दवर नजो म्हणलें सांगलें आसा. आनी थोडे म्हणटात जेजू संवसारार शांती समाधान हाडूंक वावुरलेलो एक व्यक्ती म्हणून. आनी थोडे म्हणटात जेजू एक आत्मीक दाक्तेर वैज, अ स्पिरिच्युअल हिलर. भाव भयणीनो, ह्यो सर्व संगती संवसारात जेजू विशयान सांगता जाल्यार भोवशे हांचे पैकी साबारांक जेजूचो अनुभव जावंक ना. जेजू विशयान तांणी आयकल्लें, हेरांनी सांगलें आनी तें आयकल्लें तांच्या त्या रितीन ते सांगतात. आमी पवित्र पुस्तक उक्त करून वाचूंक जाल्यार जेजूच्या जिणये विशयांत जेजूचो अनुभव जाल्लीं साबार जाणां आशिल्लीं तीं कितें म्हणटात. कोडकारांक जेजू तावन गूण जावन येवंक मागोवंक आयिल्ल्यांक कोडकारांक जेजू एक गूण करचो देव, अ गॉड हू इज हिलिंग. दुसरें, देवसाराच्या बांदपातांत आसलेल्यांक तो सुटका दिवचो एक देव, सुटका दिवचो, स्वातंत्र्य दिवचो. जायरासाच्या दुवेक, नायन गांवच्या विधवीच्या पुताक, लाजाराक जेजू जीव दिवचो एक देव जावन आसलो. मागदलाच्या मरयेक, जाकेवाक पातकाचें बोगसाणें देवाचें काकूट बगूंक कुमो करचो एक देव जावन आसलो. सर्व पातक्यांक जेजू सुटका दिवचो एक देव जावन आसलो. तर भाव भयणीनो, ह्या सर्व मनशांनी जेजूक अनुभव केल्लो. तांची पिडा ताणें गूण केल्ली, तांकां देवसाराच्या बंदपासांतले ताणें सोडयल्लें, तांची पातकां ताणें बक्षिल्लीं, तांकां सगळ्यांकी जेजूचो अनुभव जाल्लो. संवसाराक जावंक पुरो, जेजूचो अनुभव जाल्ल्यांक जावंक पुरो. पूण आज जेजू तें सवाल म्हाका आनी तुमकां विचारता, हांव तुका कितें जावन आसा. हांगासर आमी आसा थोडीं 50-60 वर्सां जाल्लीं. मस्त शर्मा आमी आयकल्यात कोणना, नोवेनाक आमी गेल्ल्या कोणना, देवाचें उतर आमी मस्त बोटी आयकलां. आमी थोडे बोटी जेजू विशयान दुसऱ्यांक सांगलां जावंक पुरो. पूण आज एक सवालाक आमी जाप दिवंक आसा, जेजू म्हाका आनी तुमकां कितें जावन आसा. जरी तरी जेजूचो अनुभव आमकां जावंक ना जाल्यार आमची क्रिस्तांव जिणी भाव भयणीनो व्यर्थ. जेजू विशयांत आमकां कळची गरज ना, जेजू विशयांत आमी व्हडली शिकवण दिवची गरज ना. पूण जेजू विशयांत आमी बगोवंक जाय. जर्मनींत एकलो प्रोफेसर आशिल्लो, जेजू विशयांत ताका मस्त कळीत आसलें. युनिवर्सिटीक वचूंक तो लेक्चर दितलो, जेजू विशयांत भोव अपुरबायची शिकवण दितलो. जेजूक पातये नातलो, तो एक क्रिस्तांव न्हय. आमी जेजू जेजू म्हणून कितें शिकवया सांगयत, पूण तें गरज ना. ताज्याकी चड आमकां गरज आसा, आज जेजू म्हाका कितें जावन आसा. भाव भयणीनो, आमकां जेजूचो अनुभव जावंक जाय. आमी जेजूचो अनुभव कसो जोडयेत. आमी मिसाक आयिल्ल्या वेळार ह्या मिसांत भाग घेता आसतना जेजूचें तें अजाप तो आमच्या खातीर करता आसतना, ताजे उपरांत त्या जेजूक आमी आमच्या काळजांत घेता आसतना, देवाचें उतर आयकल्ल्या वेळार ताचो नियाळ करता आसतना आमकां जेजूचो अनुभव जावंक जाय. हें आयताराच्या दिसा घडलां जाल्यार हप्त्याच्या 6 दिसांनी आमी जेजूक कसो अनुभव करचो. आमच्या घरांत आमी जेजूचो अनुभव करयेत. आमी जेवता आसतना सांगाता कुटुंबाच्या सांद्यांनी, आमी सांगाता मागणें करता आसतना, आमी सांगाता आमच्या घरांत जियेत आसतना भाव भयणीनो, आमी जेजूचो अनुभव जोडयेत. तशेंच आमच्या सत्समरा आसात हेर मनशां, तांचे थंय जेजूचो अनुभव आमी जोडयेत. कोणायकी आमी कितें कुमोग केल्ल्या वेळार आमकां जेजूचो अनुभव जावयेत. जेजून म्हणलें आसा, म्हज्या ल्हाना भावा भयणींक कितें तुमी केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. आमी कोणायच्या एकाच्या गरजेक पावता आसतना, कोणायची दुकां पुसतना, कोणायकी कितें आमी आदार जाता आसतना आमी जेजूचो अनुभव जोडयेत. आमच्या जिवितांत जावच्या घडितांनी जेजूचो अनुभव आमी जोडयेत. आमच्या घरांत एक मरण जालें, आमच्या घरांत कितें सडवणें जालें, पिडा शिडा जाली, त्या वेळारय आमी जेजूचो अनुभव जोडयेत.
आमी आमच्या काळजांत तावन आमचें दूख जेजूक सांगता आसतना, आमची पिडा शिडा जेजूक सांगता आसतना, आमची भिरांत आमी जेजूक सांगता आसतना खंडीत जावन जेजूचो अनुभव जावंक आमकां साध्य आसा. आनी असलो अनुभव आमकां जालो जाल्यार जेजूची खरी वळख आमकां खंडीत जावन जातली. तर भाव भयणीनो, आज जेजून ताच्या शिसांक तें सवाल विचारल्या बरी आमकांय तें सवाल विचारता आसतना ह्या सवालाक आज हांगासर आमी जाप दिवची नाका. मुखल्या दिसांनी आज संजेर जावंक पुरो, फाल्यां जावंक पुरो, पुरवां जावंक पुरो, वा मुखल्या थोड्या दिसांनी ह्या सवालाक जेजूक जबाब दिवंक आमी प्रयत्न करया. ती जबाब जेजू विशयान आमी कितें आयकलां, कितें आमकां कळीत आसा ताचेर हुंदून न्ही, जेजूचो अनुभव आमकां कसो जाला ताचेर हुंदवून त्या सवालाक जबाब दिवंक आमी प्रयत्न करया. जेजू म्हाका आनी तुमकां तीच कृपा आनी आदार दिवं. आमेन. उबी रावया. त्रिएक देवातय पवित्र सभेतय आमकां आसा तो बोवार्थ आतां आमी उच्चारून सांगया. सतमंतान देवाक, सर्वपदवेदरा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्रत्म्या वरवीं गर्भेन संभवलो, आमकां मोरयेंत हांव जल्मलो, पोंस पिलाताका ताणें कस सोंसलें, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो, ताका निके पिलो, तो मेल्ल्यांक मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांक जिवंत जालो, सर्गाक सोडलो, सर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्यांची मेल्ल्यांची मुनसुबी करून घेतलो. सतमंतां पवित्रत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तां सुयेकार, पातकांचें भक्षाणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बाबा भयणीनो, भुरग्यानो, ह्या मिसाक येता आसतना सबार त्या सामाक गरजो आमी हाडून आयल्या. तांचे पैकी थोडी आतां सर्गींच्या बापा समोर भक्तीपणी आमी दवरया. बापा, पवित्र सभेच्या सर्व मुखेल्यांनी तुझ्या पुताचो कोरोमो अनुभव सोडून पवित्र सभेचो वावर आणि सर्गींच्या रासाची मौल्या संवसाराक सर सुवार्थ्यांनी प्रकट करून लाभय म्हण मागता. जवाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या आणि समाजाच्या सर्व मुखेल्यांनी तांचे ताब्यात दिल्ल्या सर्व लोकांचे उर्बेन सेवा करून कृपा दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सगळ्या संवसारार आजच्या युवजनांनी तांचो बेस विंचून काडून तुजी कृपा दी आणि तांणी समाजेन तुज्या पुताची करे पाटलादार जावन जिवन तुजी कृपा लाभी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरकस कुटुंबांनी विविध हंतकाळ वावर कच्च्या सर्व मुखेल्यांचे तुजो आशीर्वाद घाल आणि निस्वार्थीपणान तोल्याच्या बऱ्यापणा खातीर वावरून तांकां आदार दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. समस्त पिडेस्त भाव भयणी आणि प्राणवंतांक तांची कळ ससून बोल दे. तांची सेवा करतल्या समेस्तांक तुज्या आशिर्वादांनी बर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा, कोविड-19 पिडे वरवीं संवसारार कश्टतल्या सर्वांक आमी तुका समर्पिता. पिडे वरवीं कश्टतल्यांची तूं बिरमत पाव, आपूण तांकां तूं गुण कर. हे पिडे वरवीं मरण पावल्यांक सोंसां विशव दे. पिडेस्तांची सेवा साकरी करतल्यांक हे पिडे तावन राख. तांचे सेवेक तुजें इनाम तांकां लाभूं. पिड्या विस्तारल्या वरवीं कश्टान सांपडलेल्या सर्वांक तुज्या दैवीक आदार लाभय. तुजे दयेन आनी पदवेन बेगीनच ही पिडा निवळून आमकां सुशील दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. घडीभर मौनपणी आमी आमच्या खासगी गरजां खातीर आतां मागया. ह्या अल्तारी मुखार आमी समर्पण दिवया. संवसारार पिडे वरवीं कश्टांतल्या सर्व देवाच्या भुरग्यांक. सबारचो लोक आयसीयूंत आसा, सबार जाणां आस्पत्रेंत आसात, सबार जाणां घरांतच पिडे वरवीं कश्टून आसात. हेर सबार तराच्या पिड्यांत कॅन्सर, किडनीच्या, काळजाच्या तशेंच हेर सबार रितींनी लोक पिडेस्त आसा. तांचे खातीर मागता आसतना तांची सेवा करच्या दाक्तेरांक, नर्सांक, आस्पत्रेच्या सिबंदींक, सबार रितींनी स्वयंसेवक जावन वावर करतल्यांक सुमी राखूं दी.
आतांच्या परिस्थिती वरवीं साबार जाणांक तांचें काम ना, दिसपट्टो ग्रास जोडून कुटुंबाचो पोस करूंक कश्ट जातात, तांचे खातीर आमी मागया. फाटल्या दिसांनी आवर येवन साबारसो लोक घरदार नासतना बिडार नासतना कश्टोन आसा. तांचें म्हणलें कितें आसा तें सगळें तांणी होगडायलां. सुमी सरकारा मुखांत्र बऱ्या मनाच्या मनशां मुखांत्र तांकां आदार जावं. काकुळदारा बापा, तुजे समोर दवरली सर्व आमची मागणी दयेन तूं स्विकार कर आनी आमकां तुज्या भुरग्यांक धैर्यान आनी बावार्थान तूं बर, ही आमी मागता तुज्या स्पुता जेजूचे नांवी. आमेन. तुझ्या हातात सोम्या स्वीकार कर तू म्हाका मोगाळ म्हज्या धन्या हरेक त्री म्हजो आवाज भेटून दिता सर्वच म्हजी तुका मोगाळ समर्पिता. बाबा भयणीनो, हे आमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानवलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेय. सर्वेस्परा, एकेच बलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलेली परजा तुवें करून घेतली. दयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटांत आनी शांतीन सांबाळ, ही आमी मागता तुज्या स्पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमची सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयची आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगळें तुवें रचलाय. वेळ काळ सगळे तुवेंच थारायल्याय, पूण मनशाक तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी अख्ख्या विचित्र संवसाराचो ताच्या हातांत अधिकार घालोय. आनी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजे जाणवायेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विजमितां वाखाणूंक तुजे रचनेचो तुवें मनशाक कारभारी नेमलोय. देखून ह्या पासोत आतां देवदूतां बराबर तुजे अजापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं,
जय उंचगीन तुका जय उंचगीन तुका जय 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 उंचगीन तुका जय सर्वेस्पराचे नावी बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडन ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खाल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात भावार्थाचो गुट परगटुया जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा सगळ्या संवसारार विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सुदरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखां मळपळ्योंक फावो कर दिंबियरासच्या ह्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवान जुजे तिचो भोव निस्कळवंत पती भगवान धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवोल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां तूं फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना
आमच्या सुडवणदाराची जेजूची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दैर घेवन सांगात आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां थाळ्ळें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया कर ह्या जिवितांत सबस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आमच्या सुडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजी उदार काकुळतीन चड पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रसवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर, ह्या तुज्या भुरग्यांच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती समाधान सदां काळ तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे असो. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले, आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले, आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सवंक वेतांव, ती आमचेर जडती आनी ख्यास्ते हाडिना जावं, पूण तुज्या काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखाद दिवं. बाबा भयणीनो, पळया जेजू क्रिस्ताक देवाची शेळी ही संवसाराची आनी आमचें पाप काडटा ती. ताच्या जेवणाक आमकां ताणें आपयलां. आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो न्हय, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुवें काकुळतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडेस्त आत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजांची उर्बा अदीक अदीक वाडय. ही आमी मागता तुज्या स्पुता जेजूचे नांवी. आमेन. देखून बसा. ऐका, गेले ते आयतारा मिसा वेळार तुमी दिल्लें दान 9,990 9,990. ऑगस्ट 15 तारीखेर दिल्लें दान 11,080 11,080. तुमकां देव बरें करूं. ऑगस्ट 15 तारीखेर दिल्लें दान भारताच्या बिस्पा मंडळीक आमी धाडून दितले. हांव थंयसर तावन दुर्बळ्या दियेसीजींक तांच्या मिसा वावराक आदार जावन ते वेतालें. सोमारा फाल्यां आपोस्तल बार्तोलोमेवाचें फेस्त. ब्रेस्तारा 27 तारीखेर क्रिस्तांव आवयांची पात्रोन सान मोनिकाचें फेस्त. शुक्रारा 28 तारीखेर सांत आगोस्तिनाचें फेस्त. सोनवारा 29 तारीखेर स्नानीक जुवोवच्या शीस कापणेचें वा स्नानीक जुवोवच्या मार्तीरपणाचें फेस्त. येवच्या आयतारा ऑगस्टाच्या 30 तारीखेर मोंती फेस्ताक तयार जावन नोवेन सुरू जाता. आवनांची परिस्थिती आमकां कळीत आसा. नोवेन जावं फेस्ताचें संभ्रमीक कार्य आदल्या वर्सां बरी करूंक जावचें ना. कसलो सुद्दां बाजो कर्ण लोकांनी जोमो जावंक आडवारला. आवनांच्या वर्सां आमी कशें नोवेन फेस्ताचें कार्य चलोवन व्हरचें हाका मांडावळ घालूंक बुधवारा दिसा गुरकारांची एक जमत हांवें आपयल्ली आनी त्या जमतेचेर आमी निर्धार घेतिल्ले ते हे परी आसात. नोवेन हप्त्या मदें म्हणजे सोमारातावन शनवारा तशेंच आयतारा 7:30 वरांच्या मिसा वेळी आमी करतले. हांव एकच वेळ जातलो. परवां आयतारा 7:30 मिसार, सोमारातावन शनवारा परत्यान आयतारा 7:30 वरांच्या मिसा वेळी जातलें. ल्हान भुरग्यांक म्हणजे पयलो कुंभार मेळनातल्यांक तशेंच व्हडांक म्हणजे प्रायस्तांक बरी भलायकी नातलेल्यांक नोवेनाक मिसाक येवंक आडवरलां. वर्सांच्या बरी बशयंत वा दालयंत फुलां हाडून भेटोवंक ना. येता आसतना नोवेनाक येतल्यांनी एक फूल हाडून येवचें. आनी थंयसर आज आमी टेम्परेचर टेस्ट केल्लें पळय, थंयसर आमी मेजाचेर बाळोक मोरयेची इमाज मांडून दवरतले. हांव तुमी येता आसतना तुमी हाडलेलें फूल बाळोक मोरयेक भेटोवचें आनी ताच्या उपरांत इतलें इशीन आयिल्ल्या उपरांत तुमचें टेम्परेचर काडटात, नांवां बरोवंक आसतलीं, हात सॅनिटायज करूंक आसतले आनी त्या उपरांत मिसाक येवन इगर्जेक येवन आतांच्या बरीच तुमी बसचें आनी मिसाचें बलिदान आमी भेटयतले. हांव मिसाच्या अकरेक वर्साच्या बरी आमी ग्रोटो लागीं वेतले. हांव थंय न्हय बदलाक इगर्जेंतच नोवेनाचें मागणें आमी चलोवन व्हरचें. देवस्तुती येदोळतो संघ संस्थांक वांटून दिल्या. एकल्यान वाचप आनी किर्तन, एकल्याक भावार्थाची प्रार्थना वाचूंक आनी एकल्यान नियाळ वाचप. संघ संस्थाक दिलां जाल्यार त्या जाणांक मात्र अवकाश वाचप आनी किर्तन, भावार्थाची प्रार्थना आनी नियाळ वाचूंक. कंथारांक गावंक दोगांक आनी कीबोर्ड खेळोवंक एकल्याक तांकां हांव नम्यारतां. दिसपट्टें फुलां हाडिल्ल्या भुरग्यांक हांव मिठाय दिवंक आसची ना. फेस्ताची मिसां ह्या परी आसतलीं. आमी वर्सा फेस्ताची एकच मीस करतले आनी मस्त लोक येतलो. आवनांच्या वर्सा तशें जालें जाल्यार आमकां हांगासर बसका मांडावळ घालूंक आनी लोकांक मिसान भाग घेवंक कस जातलें. त्या देखून आमी 3 मिसां दवरता. एक मीस 7 तारीखेर फेस्ताच्या आदल्या दिसा सांजेर 4:15 वरांचें मीस. कोणाक पळय दुसऱ्या दिसा रांदूंक आनी आसा वा हेर कितें काम आसा तांणी आदल्या दिसा सांजेर येवचें.
फेस्ता दिसा 7:30 वरांचेर संभ्रमीक मीस. हांव न्हू वर्साच्या बरी नवें घेवन पुरशांवार येवंक ना. नोवेनाच्या दिसा बरी आमी कशें येता थंयसर मरयेक फूल भेटोवचें, इगर्जेक येवचें, मिसाचें बलिदान, कुमगार जातेच नवें बेंजार करतले बसुल्ल्या कडेनच आमी नवें वांटतले आनी निमाणें आशिर्वाद जातेच आमी वेचें. तें दुसरें मीस 7:30 वरांचेर. तिसरें मीस लोकांचो संकोयिल्लो उणें करच्या खातीर 9:15 9:15 आमी आनी एक मीस करतले. लोकांनी सगळ्यांनी त्या 7:30 मिसाक येवचें नाका. इल्लें ती कशी आमकांय त्या वाड्यागारान येवयेत ह्या वाड्यागारान येवयेत म्हणून आमकां घालूंक की कश्ट, पूण तुमी त्या विशयान चिंतचें. एका घरान तुमी जाणां चड आसात जाल्यार तुमी वेगवेगळ्या मिसाक येवयेत जाल्यार दया करून तशें आयल्यार बरें. 9:15 वरांच्या मिसा उपरांती आमी 7:30 मिसार बेंजार केल्लें नवें सगळ्यांकी वांटतले. हें दया करून तुमी समजून घेवचें. नाजाल्यार एकाच मिसाक आयल्यार हांगा बसकाची मांडावळांनी घालूंक आमकां कस जाता. आमी सड्ड म्हळ्यार भोवशा कांय अर्देशीं लोकांक हांगासर आमी मॅनेज करियेत 250. तशें आदल्या दिसा इल्लो लोक आयलो जाल्यार दुसऱ्या मिसाक इल्लो लोक आयलो जाल्यार आमकां लागीं 600-700 चड लोकांक ते दिसा मिसान भाग घेवंक साध्य आसा. आमी फेस्ता दिसा कोबू वांटतले. कारण कितें म्हळ्यार आमच्या फिरगजेचे एकल्यान ह्याच खातीर म्हूण कोबू केल्ले आसात. जरी तरी ती आमी खाण घेना जाल्यार ताका तो नश्ट जातलो. म्हणच्या वर्सा तांकां ना जाल्यार मस्तू नश्ट जाला. तो कोबू आमी खाण घेवचो. मीस जाताना 3 मिसां उपरांत कोबू थंयसर आसतलो. स्वयंसेवक तुमकां काडून दितले. कोबू तुमी व्हरयेत. फेस्ता बाबतीन कोणाकी मुर्दोम दिवंक आसा, वंतिगे दिवंक आसा, तांणी ऑफिसांत दिवयेत. हांव न्हू नोवेनाच्या दिसांनी आमकां गोडशें दिवंक स्पॉन्सर जावंक पोशक जावंक अवकाश ना. पूण म्हजें एक सुचन आसा. तें सुचन कितें गे म्हळ्यार आमी वर्सा इतलो तैवज म्हणून त्या खातीर दितले. हांव न्हूय जाता जाल्यार तो ऐवज आमी ऑफिसांत दिवंक प्रयत्न करया. कित्याक म्हळ्यार हांव न्हूच्या वर्सा फर्स्ट इयर PUC, सेकंड इयर तशेंच डिग्रेचीं भुरगीं मस्त जाणां हांगासर कन्सेशनीसार येतात. आमच्या इस्कॉलाक येवचीं भुरगीं पयलींच दुबळीं आनी साबार जाणांच्या आवय बापायांक आतां काम ना. सुमार येदोळचो म्हणजे लागीं कांय 60 जाणां आयल्यान पण 60 जाणां भुरगीं आमकां कन्सेशन दिया. बापायक काम ना, आवय हुशार ना, अशें मस्त जाणां कुमोकेसार येतात. कितें तुमी वर्साक मिठाये खातीर म्हूण दिताल्यात की ते तुमी थंयसर दिवच्यो आनी फेस्तांत उरिल्लो ऐवज खर्चांनी सगळो काडून आमी दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपाक आदार जावन दितले. हें तुमी बऱ्या मनान घेवचें आनी तुमचो सहकार दिवचो. शिक्षण संस्थ्याक आमच्या फिरगजेच्या एका संद्यान प्रस्तूत मुंबयंत तो आसा. ताणें 15,000 रुपये दान दिल्यात. ताचो उपकार बावून त्रियेक देवाचें आशिर्वादां तशेंच आमची पात्रोन पोंपे रोजार माय तांचेर आशिर्वादांचो शिवर धाडून दी म्हणून म्हजें मागणें. दिसाक आयिल्ल्या तुमकां सर्वांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी मुखारी धैर्यान व्हडा संख्यान आमी देवा लागीं येया. देव खंडीत जावन आमकां राखतलो, सांबाळटलो. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबें आसो, तुमचे सोबे आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसनियात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. Tuझ
साहेबीने आम्हा बसोत विनंती कर मोकरार पुत्रा सोवे आमकां मोरी आशीर्वादी आमकां भगवंत कष्टाचे कृपेन निवारका आमचे देवा आमच्या अंतस्मरणातले बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.